हॅलो एवरीवन, आयज आमी एक न्यूज पळयलो की वास्कोचो टॅक्सी भाव अंजुना गेल्लो तेन्ना तेका मारले म्हणून. सो म्हाका एकूच हे करपाक जाय की सांगपाक जाय की आमी पयलीं तुमी टॅक्सी ड्रायव्हर कशें काम करताले. तेन्ना 50 रुपया भाडी आसताली, 250-300 रुपयान वास्कोसून अंजुना किंवा थंयसून अंजुनासून कलंगूटसून तुमी एअरपोर्टार येताले. त्या टायमार तेन्ना तुमी जेन्ना कमी पयशे आसले तेन्ना तुमी सगळीं मेळोन वांगडा बरी रावताली. आयज तुमकां कितें जालां आनी त्या टायमार बी तुमचे कडेन ड्रायव्हर नासले तेन्ना थोडे ड्रायव्हर भायलेच दवरताले. सो ते सोड, भायले आनी भितरले सोड आतां. सो म्हाजें म्हणणें एकूच आसा, हांव आमच्या सगळ्या टॅक्सी भावांक सांगूंक सोदतां की मेळोन तुमी कित्याक काम करिना, एकजोट रावून तुमी कित्याक काम करना. तुमकां जशी फॅमिली आसा तेंकां बी सगळ्यांक फॅमिली आसा. मातशें अंडरस्टँड जावन घेवचें. वास्को जे दाबोलीम एअरपोर्टार जी भाडी मारता तेंचे कितें प्रॉब्लेम आसा ते एक भाड्याचेर किंवा 2 भाड्याचेर ते जगता आनी तशेंच हॅपीली ते आपल्या फॅमिलीकूय पळयता. हांगा तेंचे कडेन एक्स्ट्रा कितें करतले किंवा तेंकां रोस ऑमलेटीचो गाडो दिकून लायतलो जाल्यार ते दिकून तेंचे कडेन प्रोविजन ना हांगासर. कितें थंयसर तरी टुरिस्ट आसा, अंजुना, कलंगूट, बागा किंवा आनी खंयसर बी जे कोस्टल एरिया आसा थंयसर कितें तरी प्रोविजन आसा आनी तांकां कितें ना कितें करपाक मेळटा. ते बी आतां गव्हर्मेंटान काडून घेतला ते खरें, पूण तुमकां कितें ना कितें एक्स्ट्रा करून तुमची घर चलपाक शकता. पूण वास्को दाबोलीम एअरपोर्टार तेंचे घरा चलूंक शकना. तेंची बी फॅमिली आसा आनी फाल्यां मागीर आमी म्हणटा न्हू हे पळय चोर जाले, हे पळय क्रिमिनल जाले. ते बेश्टे जायना. जेन्ना पोटाचेर येता, पोट पापी जेन्ना पोटाचेर येता तेन्ना सगळे क्रिमिनलूच जाता, चडशे क्रिमिनल जाता. क्रिमिनल जावपाक 50% कारणूच पोट आसा, भूक आसा, कळ्ळें न्हू. सो हांव कितें म्हणटा, तुमी सगळीं जाणां मेळोन कित्याक वांगडा काम करिना. कित्याक ही डेलीचे तुमचे हांगा गर्दी करून तुमी झगडटा. ते तो येयलो ते एकट्याचेर कंप्लेन घालपाक तुमी हजारांनी लोक येता, तुमी मॅन पावर दाखयता तेन्ना तुमी एकवट दाखयता. पूण जेन्ना तुमकां मेळोन एकवट रावून जेन्ना तुमकां काम करचो हे येता तेन्ना तुमी एक जायना. तेन्ना भायलो भितरलो तो अरे गोंयकारूच भायलो भितरलो कसो जाता. थंयसून हांगा येयल्यार तुमी तेंकां भायले म्हणटा, थंयसून हांगा गेल्यार भायले म्हणटा. हे केन्नासून चालू केला आनी हे कोणें चालू केला तुमच्या भितर? त्या मनशाक पयलीं फुडें काडा मरे, सगळें कितें केलां पळय तें करपाक, सारकें करपाक. आनी हांव आमच्या गोंयच्या CM आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, टुरिजम मिनिस्टर हेंचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता, जर तर असले डिस्टर्बन्स परतून क्रिएट दिसले जाता ते एकमेकाक मारता, टॅक्सी फोडटा, जेन्ना टुरिस्ट बसता तेन्ना तेंकां टॅक्सी ड्रायव्हर झगडटा, तेंकां टॅक्सीतले काडटा, तेंची फ्लायट मिस जाता म्हणटा तरी तेंकां ते आयकना, चाबयो काडटा. हे जे सगळे चल्लां हे कायदे फकत कितें दुसऱ्यांकूच, हेंकां कांयच कायदे ना. आयज टॅक्सी ड्रायव्हरांक, थोडे टॅक्सी ड्रायव्हरांक लागून जे दादागिरी करता पळय तेंकां लागून सांगता हांव. जे कोण रस्त्यार झगडटा पळय टुरिस्ट आसतना गाडयेन तेंकां सांगता हांव. तेंकां लागून आख्ख्या गोंयभर आमचें नांव घाण जावपाक लागला. गोंयचो टुरिजमूय घाण जावपाक लागला. दुसरी गजाल, जर हे बंद जायना जाल्यार ह्या फुडें गव्हर्मेंटान आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान हेंची लायसनां आनी हेंची परमीट कॅन्सल करची म्हणून. हेंकां जर एकवटान रावून काम करपाक जायना जाल्यार तेंची परमीट आनी लायसन कॅन्सल करचे, ना जाल्यार तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन काम करचें. उठसूट प्रोटेस्ट केलो आनी कितें केलो पूण आपूण सारकी जावंक सोदिना. तुमी पयलीं एकवट जायात, बाराबर रावून काम करात. कितलें बरें दिसतलें तें पळयात आनी सगळ्यांक सुसेग मेळटलो. तुमकांच न्हू, सगळ्या लोकांक सुसेग मेळटलो. सो हांवें कितें सांगलें म्हणून तुमकां तर राग येयलो जाल्यार हांव कांय करूंक शकना. कित्याक हे सगळे एक्चुली खंय तरी खूब वायट दिसता पळोवपाक. कित्याक हांव एक सोशल वर्कर आनी म्हाका दिसता अशें की सगळ्यांनी बरे भशेन काम करचें. म्हाका सगळीं बरें पयल्लें बरें दिसता. सगळ्यांची पोटां भरपा जाय. इतले देखून पडले न्हू, इतले देखून पडले न्हू, सगळ्यांक बरी जॅम येता. इतलोच आपणाक मेळटलो आनी ताका इतलोच दिवया ना, ताका दिवयाच नाका तशें म्हणिनाकात रे. कोवीड येयलो तरी तुमी सुदरोंक ना, इतले लोक मेले तरी तुमी सुदरना. मातशें बरें रावा रे, सगळीं जाणां मेळोन रावात म्हणटा. थँक्यू.